मायमोगाचो येवकार खबरो दिता संदीप पिळगांवकार. सुरवेक पळोवया हेडलायन्स. दाबोळी आता नालातल्यान व्हावता ऑयल. जुवारी न्हंयत पेट्रोलियम पावले जाल्यार मरतले नुस्तें. थळाव्या पंचान उक्तायलो भय. प्रश्न गंभीर आशिल्ल्यान मुख्यमंत्र्यान येवन करची पळोवणी. गोंयांत बेकायदेशीर बांदकामांक ओतो. काब द रामा सीआरझेड वाठारांत उबी रावल्यात रेस्टॉरंटां. रस्तो करपाक लागिल्ल्यान जालो बोवाळ. पंचायतीन घातले लक्ष. तापला वातावरण. आनी आतां कोंकणी खबरो विस्तारान. दाबोळी वास्को वाठारांत सद्या आकांत पातळ्ळा. नालांतल्यान व्हांवपी जुवारीच्या पेट्रोलियमाक लागून काल मेरेन बांयत उजो पेट्टालो. आतां व्हाळांतल्यान वयर व्हांवपाक लागल्या, जी थेट वचोन जुवारी न्हंयत मिस्तुराद जाता. मुख्यमंत्र्यान स्वता लक्ष घालून हाचेर आळाबंद हाडचो. ही लायनूच बंद करून उडोवची. थळाव्या पंचान मागला. माटवे दाबोळी नाल्यात पेट्रोलाची गळती जाल्या असो भय थळाव्यांनी उक्तायला. पंच निलम नायकान तर दर्यातले नुसते मरतले असो भय उक्तायला. ही पेट्रोल पायपलायनच काढून उडोवची तिणे मागला. हो पुराय वास्कोचे सुरक्षेचो प्रश्न असा. सरकारान हे बाबतीत गंभीर जावचे ती मागता. पुलीस कंप्लेन केली तेजेर हांवें मेन्शनूय केल्लें की हे व्हाळांतल्यान ते व्हांवतले आनी जुवारी नदी आसा ताका जॉयन जातले म्हणून. आतां सेम हांगा जाल्लें आसा. हे पळय आतां ते स्पॉन्ज घालून ते काडटात, पूण ते कितले पर्यंत काडटले? रातभर काय ते हांगा रावपाक शकना. सो आनी मातशें वेळ जालें म्हणटा हांगाच्यान दिवड सरप बिरप भोंवता. सो इट वील बी डेंजरस फॉर देम. आनी ते रावचेय बी ना रातचे. आतां दिसभर काडटले, रातचे कितें हाचे? ते जुवारीन वतलेच. आनी थंय तिसऱ्यो कालवां शिनाळ्यो मेली अशी खुबशे जे रेअर स्पिसीस ते आमचे हितून मेळटात नदीन, तेंकाय बी डेंजरस. आतां सी एमाक सुद्दां अपील केलां की ताणेंच आतां येवचें, कित्याक सगळे लोक येवन जाले हांगा पळोवन. सो तेणें पर्सनली हांगा इंटरव्यू करचें आनी कितें हो प्रोब्लम आसा तो एक झटक्यान कसो सॉल्व करपाचें तें करचें. इवन हांवें मागलें की आतां ही पेट्रोलियम तेंची पायपलायन कितें ऑल द टायम डिजास्टर जाल्लें आसा. सो आनीक जावचें न्ही, हें तें काडून उडोवपाचें तें आनी नाकात आमकां. आमच्या गांवच्या लोकांक ही पायपलायन नाका आनी असली आमकां बिजनसूय नाका अशें हांव अपील करता. आतां पळय तेंकां ते म्हणटात की जुवारीचे सगळे लोक ते खणटा वयर कितें करतात. तेंकांच जर खबर ना जाल्यार आमचे असले सामान्य मनशाक आमकां कशें मेळटलें? आतां गांवांत सगळे लोक एकठांय जाले आनी तेवूय म्हणटा आमी कितें करपाचें, कितें करपाचें म्हणल्यार आमी सगळें सांगून पळयलें सगळ्यांक. सो आतां कितें तरी सोल्युशन हें सीएमानूच काडपाचें अशें दिसता म्हाका. आतां पळय टँकर आतां कितले, म्हाका दिसता मोर देन 40 टँकर जाले आसतले. मागीर वेर दे आर टेकींग वी डोंट नो. तोय प्रश्न आसा ते व्हरून खंय हांगा खंय सोडटात काय काय खंय व्हरता देट वी डोंट नो. आनी हें तुमी पळयलां आसतले हे कितले वेळ पर्यंत चलतले ते? कालच्यान येवपाक लागलो, राती आमकां वास येवपाक लागलो. काल सांजचे मागीर सकाळीं ते भुरगीं येवन पळयल्यार ते हे येवपाक लागले, पेट्रोल येवपाक लागले. सगळे पयल्यार आखे व्हडा जाले पेट्रोल. दर्याक मिक्स जाता आतां खबर ना, पावले आसतले रातभर गेले जाल्यार पावतले न्हू. आनी हे तपास अधिकाऱ्यांचे म्हणणे लायन खंय बंदच आसा. तरीकही ऑयल खंयच्यान उदकात पावली तांकांय खबर ना. जुवारीची तपास यंत्रणा तपास करतात खंय. आयकात श्री प्रसाद नायकाक. आयज सकाळी आमी हांगा सायटीर आयले तेन्नाच आमकां इमिडियटली सांगले कोणें की वालान ते ट्रेसीस मेळटा म्हणून. सो इमिडियटली आमी आमची टीम मोबिलायज केली आनी आमचे कडेन जे एब्जॉर्बंट पॅड्स आसता जे पेट्रोलियम प्रॉडक्ट स्टॉप करपाचे ते आमी इमिडियटली घालून ती थंय कंट्रोल केली आनी आमचे मनीस आतां कंटिन्युअस थंयच आसा. सो कितें लेयर आसा फॉर्म जाता तो आमी इमिडियटली काडी घालता, तो फुडें वचपाक दिना. आनी फुडलें आमी फूल आख्खो नाला मुखार करून चॅक केल्लो आसा, मुखार क्लियर आसा. सो ही एरिया आमी आतां कॉर्डन केल्ली आसा, कंट्रोलान केल्ली आसा, तितूंतच आमी लेयर काडप चालू आसा. आनी थंय आमची टीम हांगा बांयचे कडेन जशी टीम आसा थंय आमची टीम डॅडिकेटेड आसतली. जो पर्यंत हें सगळें क्लियर जायना तो पर्यंत आमची टीम दोनी सायटीचे डॅडिकेटेड आसतली. सो तुमकां फॉल्ट मेळ्ळो खंय कितें पायपलायनी? सद्या फॉल्ट सोदप चालू आसा. वेगळ्यो वेगळ्यो टॅक्निक्स आमी डिप्लॉय केल्ल्यो आसा, पूण हातूंत वेळ लागपाचो थोडो वेळ लागपाचो शक्यता आसा. कारण एक म्हणटा ते आमी एक्सकवेट केल्ली आसा वयर लायन सगळी मेजॉरिटी ऑफ द लायन. त्या भायर आमी जे दिल्लीच्यान एक एजन्सी आयल्या ताणी आपली सर्वे चालू केल्ली आसा, पूण हातूंत थोडोसो वेळ लागपाचो चान्सीस आसा. लायन 22 तारखेच्यान बंदूच आसा आनी अशें आमकां एडमिनिस्ट्रेशनान सांगिल्ल्या प्रमाणे तो फॉल्ट आयडेंटिफाय करून ते रेक्टिफाय करून मागीर तेंकां रिपोर्ट सबमीट करून तेच्या मागीर ते जे डिसिजन घेतले त्या प्रमाणे आमी फुडलें करतले. सर खंय तरी एक नल्लान मेळ्ळा ते कालच्यान फ्रेश मेळ्ळा,
तेजे बदल लाइन बंद आसना हे जाऊं शकता न्ही. आता कितें आसा, हे झर आसा, हे जी बांय झर आसा ती फुडें वचून मे बी नळाक मेळिल्ली आसता. ओके, सो जमनीचे सकल कशें कितें उदक व्हांवता तें आमी सांगूंक शकना. सो लायन बंद आसा ही इतली गॅरंटीड आसा. सो मे बी कितें निरपल्लें आसा, कितें आसा तें खंयच्यान आसा तें हांवें आमी सद्याक सांगूंक शकना. सो आमचें कॉन्सन्ट्रेशन आसा, समज कितें रिपोर्ट जाला जाल्यार तें कंट्रोल करपाचें आनी दुसरें एक्शन आमचें लायनीचें रेक्टिफाय करपाचें. हे दोन एक्शनां सद्या आमच्या कंट्रोलान आसा, तीं आमी करीत आसा. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, जवाहर बर्वे आनी ओमकार देशप्रभू. गोंयांत बेकायदेशीर बांदकामांक ओतो येयला. गोंया भायले लोक येवन CRZ वाठारांतले जमिनींत रेस्टॉरंट बांदून रावल्यात. काब दी रामा आतां दर्या वेळेर वचपाक रेस्टॉरंटवाल्यांनी रस्तोय काडला. लोक खुबळ्ळ्यात. पंचायतीन नोटीस काढून काम बंद करपाचो आदेश दिला, खोलाच्या सरपंचान सांगले. सरपंच आनी थळाव्यांक आयच्या आदी आयकुया रिसॉर्ट उबारून आतां रस्तो सारको करता म्हणपी वेवसायिकांचे म्हणणे. और जो राजबाग बीच है वहां जाने के लिए यूज होता है. ओके, अभी इस पे क्या है कि बहुत बड़े बड़े गड्ढे हैं. तो हमारे को स्पेसिफिकली अपने लिए रोड बनाने का कोई वो नहीं था. इसमें गड्ढे होते हैं तो हमने मिट्टी डलवाने का वो किया था. तो अब चूंकि पर जैसे ही जिस सेकंड पहली एक क्वेश्चन करना चाहता हूँ आपसे. आप अगर आप बोल रहे हो ये जो रोड है बीच के लिए यूज कर रहे हैं, गोवा का गवर्नमेंट सक्षम है ये रोड बनाने के लिए और पंचायत बॉडी है, आप गवर्नमेंट नहीं हो. हाँ, पर क्या होता है कुछ एक जिम्मेदार नागरिक की जिम्मेदारी होती है सर. यदि नागरिक के सामने कुछ कायदा कानून रहता है परमिशन, इसके लिए पंचायत राज एक्ट बना हुआ है, पंचायत है. आप विदाउट परमिशन ऐसा नहीं कर सकते. आप कितने दोन चार दिन पहले रोड ऐसा हातून करता म्हणून आमचे पंच दोगूय जे पवित्र आनी ताजे मिसेस पंच आसा पवित्र आनी प्रभाकर आनी कंप्लेन दिली. मागीर ओरली आमकां सांगलें अशें अशें घडटा. सो त्या निमित्तान आमी हांगा आयले आनी इमिडियटली ताका बंद कर म्हणलें आनी दोन दिसांचो टायम दिलो. तरी सुद्दां ताणें जें ज्या तरेन काडपाक जाय आशिल्लें तें काडलां, रोड असोच दिसता म्हणून तें आयज सगळीं एकठांय जमचें अशें म्हणलेलें. आनीक बारीक बारीक गजाली गांवांनी कितें घडटा तें आयकोपा येता. म्हणटकीर आयजूच जर कंट्रोल जालो जाल्यार तें बरें जातलें म्हणून सगळ्या गांवकऱ्यांक सांगलेलें की जर अशी कितें डिफिकल्टीज आसा जाल्यार आतां मातशें वयर चडचे पयलीं दाखोवन दिया जेणे कारणान तें बंद करपाक बरें जातलें. म्हणून हो जो इश्यू आसा तो बरो एक हायलायट जाल्लो आसा की गांवांकय बरी पडना, सगळे लोक बेजारले आसा. सो म्हणून ताका इमिडियटली हें आमी हें केल्लें आसा. कोण करता हो जो ओब्रिगादो रेस्टॉरंट चलयता, रूम्स एंड रेस्टॉरंट, दिक्षीत इंद्रजीत दिक्षीत जो आसा तो करता. कित्याक CRZ भितर ह्यो जे जमनी आसा CRZ भितर आसा आनी हे CRZ भितर कन्स्ट्रक्शन केले कडेन कितें दिसता तुगे हेजे. पयली एकदां हांवें तेजे कंप्लेन दिल्ले कमी म्हळ्यार एक दोन तो येयला तेन्नाच दोन वर्सां पयली दोन म्हळ्यार अडेच वर्सां जातली कंप्लेन दिले आनी सगळे भिडो येयले, मामलेदार येयले, सगळे तलाट येयले, सगळे येयले. पूण मागीर म्हाका एक तेणी तशें अशें सांगूंक लागलो एक कंप्लेन जाली म्हणटकच तेणी म्हाका धमकी अशी दिली की जाणां एक धप कित जाणां मारून आपूण फोन करून वयतलो आपल्या धंदो बिजनेस फोन पडल्या कोता येत म्हणूंक लागलो. इतली धमकी दिली तेणी आनी ते गेले आनी येताना आनी एमएलएन असेंब्ली सुद्दां काडली ते पॉयंट हे सगळे की आनी ही जमी हे काल रस्तो करताना हांवें दिसलो. हांवें मागीर कितें केलें सरपंचाक फोन लायलो, सरपंचाक फोन लागना जालो. मागीर सेक्रेटरी फोन लायलो, सेक्रेटरीन फोन घेतलो. सेक्रेटरी म्हळ्यार अशें अशें आसा तूं आतां यो रस्तो इल्लिगल चालू जालो म्हळ्ळें ना म्हणटकच सेक्रेटरी म्हणलो आपूण येवं पावना. मागीर सरपंचाक फोन लायलो मागीर सांगचो, मागीर सरपंचाक फोन लागलो, सरपंच म्हणून लागलो आपूण मात पयस आसा सगळो गांवचो लोक हांगा एकठांय जाल्ली आसा. मागीर सरपंच म्हणून तूं कशा भशेन येवन गांवां कितें म्हणजे सांग सगळो लोक नाल्यार लोक म्हणजे म्हाका दवरपा ना ह्या वार्डाचो पंच हांव हे सगळी लागता कितें म्हाका हें लागता म्हाका म्हणटकच म्हाका त्या एकठांय जाल्ले म्हाका दवरपा ना तूं आतांच यो म्हणून मागीर सरपंचान येयलें मागीर कितें सांगपाचें सांगलें आनी येयलें आनी तें मागीर तेका दोन दीस दिले. दोन दिसां भितर ती माती सगळी काडची म्हणटा म्हणजे आनी काडली तेणी सुद्दां ती हांगा दवरल्या ती हांगा नाका आमकां माती ती खंयच्यान तेणी आपल्या थंय व्हरपाची हाडली थंय व्हरून घालपाची आमकां माती हांगा नाका. थळावो गांवकार गोविंद झरावरकाराचें म्हणणें वेगळेंच. तो म्हणटा ही जमीन कम्युनिदादची न्हू आनी दिल्लीवाल्यांचीय न्हू, ही थळाव्यांची जमीन.
पण पंचायतीक वा आमकां सांगले बगर हांगा बेकायदेशीर बांदकामां जायत आसात. हाचे आदी थळाव्यांनीच कांय बांदकामां मोडून उडयल्यात. जाणटेल्यान आमगेली समळ दवरली आसा आनी जाणटेल्यान आमकां सांगले आसा की म्हणून ही जमीन आमची म्हणून गांवकऱ्यांची कळ्ळें तुका. म्हणून हे आमी आज बसून ते ही ओन आमगे प्रॉपर्टी म्हणून हे करताय. हेतूंक आमी ह्या जमनीचेर आमी हे करताय कितें आमगे सगळे हे जाल्ले आसात. हेवटेच्यान एक सायडीन आतां ह्या जमनीचेर आमगे 140 जाल्ले आसात आनी भायल्यान ही नुबार आसा आनी ती हय ती आमची ही कोण कोमोलदा येता आनी कोण येताय आपल्याची हे म्हणटाय कोण आनी कितें करताय भायले लोक येवन आमगेल्या ह्या जमनीचेर आमकां हे करताय कितें करताय हे करून खाताय. म्हण आमी तेंकां आज पसून कोणाक चालना आसले पूण रस्तो करूं तेंकां दिलना आसलो. हे आमगे कांय एनओसी बिनओसी कोणाले घेयना आसतना जबरदस्तीन हे करपाक पळयताय कब्जे करूंक पळयताय. पुढील जोडून येयले ही अजून आम्ही आसा ह्या जमनीचेर सांबाळ अजून आसाय आम्ही म्हणून आमगे फुडे जाणून ही आम कोणाक आमगेले कोण भितर जावपाक जायना. आमकां परमिशन जाल्यार आमची घेवपाक पडटा पंचायती आमकां आजून आमी कांय येवपार केले ना. आमी अजून सांबाळटात आनी आमी कोण कितें केलें ना आनी हे केता आनी आमकां जाय ही जमीन आमची लोकांनी आनी हांगा सांगनासतना ते रोड केले ते कोणा परमिशनान केले तेणी रोड ह्यो रोड हांगा जावपाक जायना आनी आमकां लोकल्सां सांगशिवाय कांय करपाक जायना. आनी सो तुमी पंचायतीन ताका नोटीस धाडली न्हू पंचायत नोटीस धाडली पंचायती. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत आनी सानिका नागवेकर. घेया एक ल्हानसो विसो. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. दुर्भाट चिखलीच्या चिकालेश्वराचो वर्धापन दीस व्हडा उमेदीन आनी विविध कार्यावळी सयत मनयलो. चिकालेश्वराचो हो विसावो स्थापना वर्सुकी दीस. ह्या निमतान गांवच्यो धुवो पुराय भक्तीभावान चिखोलकाराचो आशिर्वाद घेवपाक येतात. आनी हो श्री चिखोलकार देवाचे पेडाचो आयज विसावो वर्धापन दीस त्या निमित्तान सकाळी आमची 8 श्री गणेश पुजन जाल्लें आसा. तशेंच 10 आमची चिखोलकाराची पुजा जाता. नंतर 11 आमची सत्यनारायण पुजा जाता. तशेंच आमच्या पुरोहीत विश्वनाथ भांडणकर हेच्या हातीन आमची सगळी चिखोलकाराची सत्यनारायणाची पुजा जाता. तशे नंतर आमची 12 आमची आरती जाता. नंतर आमची सांगणे जाता आनी बरोबर आमचे 1:30 आमचो महाप्रसाद चालू जाता. तेजे नंतर आमचे 4 आमची घुमट आरती आमची महिला मंडळाची फुगडी आरती स्पर्धा जातली. तेजे नंतर आमचे 10 आमचे नाटक आसतले कोंकणी नाटक. आनी हांव सगळ्यांक एक विनंती करता आमची कितें सगळ्यांनी महाप्रसादाचो लाभ घेवचो. तसोच हे जे आमकां दिसता सगळे माटव दिसता व्हडले व्हडले जे माटव आसा सगळे आमच्या भुरग्यांनी केल्ले आसा. जे रात दीस सगळे आमची मेहनत करून येदे व्हडले माटव घालता. आमच्या भाड्याचे आन्सर कांयच ना. सगळे आमचे जे आसा ते आमच्या देवस्थान कमिटीचे माटव घालता ते सगळे भुरगे रात दीस त्रास करून हे माटव घालता. तशीच आमचे गांवचे लोक आसा सगळे एकठांय जावन हो आमचो येदो व्हडलो प्रोग्राम मनयता. सगळे गांवचे लोकांक लागून आमी येदो व्हडलो प्रोग्राम सक्सेसफूल करपाक लागता. हांव सगळे सून येयल्ले आसा. आमचे हांव चेडूं कित्याक आमी हांगा येता हांगसर आमचो चिखोलकाराचे वर्धापन दीन आसा त्या खातीर आमी येता. तो आमकां खंयच्यानूय उलो गेल्यार पावता म्हूण आमी उमेदीन येता. हांगा एक ल्हानशी घुमटी आशिल्ली ताच्या नंतर ही कमिटी जावन हे चिखोलकाराचे पॅड बांदले. हे पॅड बांदून आतां 20 जाली. डिसेंबर म्हयन्यांतल्या पयले आयतार दीस हे देवाचो वर्धापन दीन केलो. आज डिसेंबर महिन्यातला पहिला आयतार देवाचं वर्धापन केलेलं असा. हांगसर जमलेल्या सगळे भाविकांक त्यांनी दिल्ल्या सहकार्यान हो वर्सान वर्स हो सोहळा पार पडटा. लोकांकडे सहकार्य असा. लोकांक हांगा येऊन दर्शन घेतल्या नंतर त्यांच्यो मनकामना पूर्ण जाता म्हणून लोकांसर भक्तीभावान येता. आमची पहिली बारीकशी घुमटी आशिल्ली चिखोलकाराची आम्ही आता ही मोठी पॅड बसून सगळे लोकांचे आशिर्वाद लावले. पूण कितें जातलें आमच्या फाटल्या कुत्र्याच्या रुपान कुत्रो येतालो. पूण आमकां कितें जालें कुत्रो येतालो भंय दिसतालें. पूण चिखोलकार तो आपूण घरो घालून पायतालो. कितें रातचे रात पयलीं कांय ना लायट ना कांय ना न्ही अशें न्ही नाल्यार एक चूड घेवन वयता चूड घेवन वयताले लोक कितें रे
नाल्या पेट्रोल मसाजे थोडे वयताले अशें हें आशिल्लें तेन्ना आनी चिकोलकार आयतारा रातचो बांगाचेर दिसताले चूड घेवन मागीर म्हण आयज चूड पेट्रोल भुरग्यां बीन तापप हांगा चिकोलकार येवन थंय वगी रावत भुरग्यांक भेशडयताले अशें करून अशें कोणी तेस्त तेजो कित्याक तेजी परंपरा बरी आसा तो आनी वयर सकाळी तेर्शेकार तेर्शेकार तो सर कितें रे तो वयतो सर थंय तशें म्हत्व बरें आहा गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर घे एक ल्हानसो विसो विसो उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो रोमांचक पांचवी आनी निमाणे टी ट्वेंटी आय मॅचींत भारतान ऑस्ट्रेलियेक 6 धांवड्यांनी हारयलो हिमाळेंत भारतान 4-1 अशें जैत मेळयलें भारतान आयतारा बेंगळुराच्या एम चिन्नास्वामीचेर हे जैत मेळयले सर्तीत अर्शदीप सिंग भारता खातीर नायक जावन उदेलो पयली बॅटींग करताना श्रेयस अय्यरान फकत 37 बॉलांचेर 53 धांवड्यो काढून म्हत्वाचो नॉक खेळून भारताक वायट सुरवाती उपरांत भायर काढलो पंगडान 20 ओव्हरींनी वट 160 धांवड्यो काढल्यो ताका जाप दिताना ऑस्ट्रेलियेन बरी सुरवात केली पूण नेमान पडत आशिल्ल्या विकेटींक लागून तांकां नियंत्रण दवरपाक अपेस आयले निमाणे ओव्हरीत अर्शदीप सिंगाचे कुशळतायेक लागून निमाणे भारतान जैत मेळयले निमाणे ओव्हरीत फकत 10 धांवड्यो राखून सिंगान एक तेजस्वी स्पेल करून भारताक जैत मेळोवपाक मजत केली येवपी टी ट्वेंटी विश्वचषका मुखार भारता खातीर ही माळ जिखप व्हडली चाल जावन रावली ऑब्वियसली अच्छा लग रहा है सीरीज जीत के और ऑन टॉप ऑफ दैट एज अ कैप्टन अच्छा फील हो रहा है एक नया एंगल आया है लाइफ में मैंने देखा है उसको ऐसे सिचुएशंस में फ्रेंचाइज क्रिकेट में बोलिंग डालते हुए और मुझे इसके लिए मैंने उसका ही ओवर लास्ट में रखा था हमें एक हमेशा एक बैक टू बैक मैन ऑफ द मैच देना एक बहुत बड़ा बात होता है देखो टी ट्वेंटी क्रिकेट सब लोग बोलते हैं कि बैट्समैन का गेम है बैट्समैन तो मैचेस जिताते ही है बट बॉलर लोग आपको सीरीज जिताते हैं गोवा 365 खातीर मनीष परब आनी ओमकार देशप्रभू राज्यात 9 तारखे मेरेन हवामान सुके उरतले सकाळी धुके पडपाची शक्यता हवामान खात्यान उक्तायल्या सकाळी दव आनी धुके पडू येता लोकांनी जतनाय घेवची फुडल्या 3-4 दिसात तापमानात कसलोच व्हड बदल जावपाची शक्यताय ना 7 डिसेंबर मेरेन हवामानाची शिटकावणी दिवंक ना 7 डिसेंबर मेरेन हवामानाची खाशेली शिटकावणी ना 9 तारखे मेरेन सुके हवामान सकाळच्या वेळार हय न्हयशे धुके पडपाची शक्यताय तापमान 34 डिग्री सेल्सियस आनी 24 डिग्री सेल्सियस तापमानात व्हडलो बदल ना बोट दन्यांक खाशेली शिटकावणी ना ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365 आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 देव बरें करूं